नमस्कार. आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कुंकळकर हांणी बरोवन धाडिल्लें हे दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याचें खबरापत्र तुमच्या मुखार सादर करता अक्षता छत्रे. फाल्यां आषाढी एकादस. पंढरपूरच्या श्री विठ्ठलाक ताच्या भक्तांचो मेळपाचो दीस. फाल्यां पंढरपुराक वारकऱ्यांचो मोठो जमो श्री विठ्ठलाचें दर्शन घेवंक जमा जातलो. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्यान वेगवेगळ्या सुवातींनी ह्या निमतान धार्मीक कार्यावळी जातल्यो. कोम मडगांव हांगच्या श्री विठ्ठल मंदिरान सकाळसावन धार्मीक कार्यावळी सुरू जातल्यो. सकाळी देवाचेर भक्तांकडल्यान अभिषेक घालप सुरू जातलें. मडगांव हांगच्या श्री हरी मंदिरान एकादशीच्यो कार्यावळी जातल्यो. पर्तगाळ काणकोण हांगच्या जिवोत्तम मठान ह्या निमतान कार्यावळी आंखल्या. काणकोण हांगा राजबाग आनी आगोंद तशेंच सांगे, कुंकळी आनी हेर गांवांतल्या श्री विठ्ठल मंदिरांनी कार्यावळी जावपाच्यो आसात. ह्या निमतान मडगांव हांगच्या रवींद्र भवनान बोलावा विठ्ठल ही अभंग आनी भक्ती संगीत कार्यावळ जावपाची आसा. मुंबयचो युवा गायक उत्कर्ष वानखेडे आनी गोंयची युवा गायिका गार्गी सिद्धये हांची गायनाची मैफील सांजवेळा 4 सुरू जातली. ह्या वेळार शाळेच्या पंगडांचें दिंडी संचलन जातलें. गोंयच्या एसटी समाजाची फुडल्या 10 वर्सांची वाटचाल थारोवपी विजन 2037 डॉक्युमेंट हो आराखडो सध्या तयार करप सुरू आसा. ह्या आराखड्याचेर चर्चा करपा खातीर बुधवारा साश्टीच्या उतोर्डा हांगा एक दिसाची परिशद जाली. ह्या परिशदेचें उक्तावण सभापती गणेश गांवकर हांणी केलें. हो गोवा आदिवासी विजन 2037 दस्तावेज सामाजीक, आर्थीक आनी फुडारपणाच्या नकाशाचेर आदारीत आसा, अशें आदिवासी कल्याण मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. गोंय आदिवासी विजन दस्तावेज 2037 हो दस्तावेज तयार करतना संविधानाच्या कलम 275 अभ्यास करप गरजेचें आसा. आदिवासी निधीचो वापर करिनासतना आमकां 300 कोटीचें लुकसाण जालां. आदिवासी उदरगत येवजणे खाला 1400 कोटी रुपयांचो निधी कसो वापरूं येता हाचो अभ्यास करून दस्तावेजान त्याची येवजण करप गरजेचें आसा. तेच बरोबर समाजाच्या उदरगती खातीर दस्तावेज तयार करतना तातूंत 11 वेगवेगळे मापदंड आस्पावपाक जाय अशेंय तांणी स्पश्ट केलां. हो विजन दस्तावेज मसुदो फुडल्या 6 म्हयन्यांत समाजांतल्या सगळ्यांक उपलब्ध करून दिवपाची गरज आसा. भेदभावाक विसरून आनी नियोजीत पद्दतीन विजन डॉक्युमेंटाचे मापदंड एकठांय पाळले जाल्यार 2037 मेरेन आदिवासी समाजाची व्यापक उदरगत करप शक्य आसा अशें तांणी सांगलें. पूण हाचे खातीर सगळ्यांच्या सहकार्याची अपेक्षाय तांणी उक्तायली. ह्या वेळार आमदार गोविंद गावडे, उटा संघटनेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप, गोंय अनुसूचित जाती आनी आदिवासी आयोगाचे अध्यक्ष रवींद्र गांवकर, राज्य एसटी अर्थ आनी उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष वासुदेव मेंगगांवकार आनी हेर फुडारी हाजीर आशिल्ले. धारबांदोडा तालुक्यान आस्पावपी साकोर्डा हो गांव देवदेवतांची सासाय आशिल्लो गांव. धार्मीक पर्यटनाच्या नदरेन ह्या गांवाक बरेंच म्हत्व आसा. ह्याच साकोर्डा पंचायत वाठारान आशिल्ले श्री महादेव मंदिर आनी पानस ह्या वाड्यावेले श्री जल्मी सातेरी मंदिराचो विस्तार आनी सोबितीकरण करपाचें काम पर्यटन उदरगत महामंडळान हातांत घेतलां. ह्या कामाची सुरवात हालींच सभापती गणेश गांवकर हांच्या हस्तुकी जाली. सुमार 3.5 कोटी रुपया खर्चून महादेव मंदिराची विजेची रोषणाय, सोबितकरण, पार्किंग व्यवस्था आनी हेर सुविधा तयार करतले, जाल्यार जल्मी सातेरी मंदिराचो 3 कोटी रुपया खर्चून विस्तार करतले. धारबांदोडा ह्या तालुक्यान साबार प्राचीन देवळां आसात. ह्या धार्मीक स्थळांची उदरगत केल्यार ह्या वाठाराची समृद्ध अशी संस्कृतीक आनी आध्यात्मीक परंपरा जपून दवरप शक्य जातलें आनी ते वरवीं थळाव्या लोकांक रोजगार मेळप शक्य जातलें अशें सभापती गणेश गांवकार हांणी सांगलें. ह्या कार्यावळीक जिल्हा पंचायत वांगडी रुपेश देसाय, मनोहर गांवकर, साकोर्डा पंचायतीचे पंच वांगडी, देवस्थान समितीचे जाळवणदार आनी गांवांतले हेर मानेस्त लोक हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार देवस्थानाच्या कारभारांचो भोवमान केलो. ओंकार खेळ आनी सांस्कृतीक मंडळ लोलये आनी साहित्य मंथन सत्तरी हांच्या जोड पालवान हनुमान मंदिर मड्डीतळब लोलये हांगा आयतारा 26 जुलयाक साहित्य सांज ह्या साहित्यीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या कार्यावळींत दोतोर प्रकाश पर्येकार, गोपीनाथ गावस, सचिन नाईक आनी आशुतोष बांदेकार हे मार्गदर्शन करतले. सकाळी 10 वरांचेर ह्या कार्यावळीक सुरवात जातली. ह्या वेळार बाळकृष्ण गोपाळ अय्या हांचो खाशेलो भोवमान जातलो. तशेंच गांवगिऱ्या वाठारांतले साहित्य, नवोदितांचें साहित्य अशा वेगवेगळ्या विशयांची ह्या वेळार चर्चा जातली. हे आशिल्ले सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें
दक्षिण गोंय आणि कुशावती जिल्ह्याचे खबरापत्र. नमस्कार.